येवकार, हांव संदीप पिळगांवकर. सुरवेक पळय आयच्यो हेडलायन. सुमार 100 मालमत्ता कडेन संबंदात 35 गुन्यांव केल्या दाखल. 35तले 28 गुन्यांव हेर विभागांतल्यान जाल्यार 7 गुन्यांव शाखेन केल्यात दाखल. SIT मुखेली नितीन वल्सन हांणी दिली म्हायती. कांय दीस घेतलो सुसेग, पूण ल्हव ल्हव पावस लागतलो वाडपाक. 3 तारखे सावन घोग्यांनी कोसळपाची शक्यताय. गोंयांत 6 तारखे मेरेन येलो अलर्ट. गोंयांत पारंपारीक पद्दतीन मनयली नागपंचम. मांद्रेच्या चुनांनी सांबाळी हौशाची परंपरा. पळयात गोवा 365 ची स्पेशल स्टोरी. आनी आतां कोंकणी खबरो विस्तारान. जमिनी आतांचपी सिंडिकेट प्रकरणाचे चवकशी खातीर गोंय सरकारान स्थापन केल्ल्या SITन सुमार 100 मालमत्ता कडेन संबंदात 35 गुन्यांव दाखल केल्यात. SITचो मुखेली नितीन वल्सन हांणी म्हायती दिली. ह्या 35 प्रकरणां मदले 28 गुन्यांव हेर विभागांतल्यान आसात, जाल्यार 7 गुन्यांव शाखेन दाखल केल्यात. Bail is the right of the people. Okay, so the court, let the court decide. But it's not demoralizing you or If investigating. court is giving conditions as well, and if at all we feel the accused people are not cooperating with the investigation, we will move to the court as well to cancel the bail. We have made nine arrests. One lady was arrested 2 days back. See, like we have heard that there are some companies which are technically not as a land grabbing, but are you aware of such complaints which has come into the SIT? What has happened is like we are receiving lot of complaints. Almost all the complaints related to land has been sent to us. But what as special investigation team, we are actually concentrating on those complaints where there is an organized crime syndicate involvement. 2 government servants working in the archives have been already arrested. We are doing further investigation. If there is any involvement of any government servants, we will take necessary legal action. Sir, Irish Authorities has filed one case against MLA Jeet Arulkar. Okay. Regarding in that case, any investigation has been took place, or you investigating that case? We are analyzing that complaint as well. So the issue has only cropped up in North Goa. It has been South Goa. Where? Oh, whole of Goa. It's concentrated more or less in the north. South also we have got some complaints, and we have got some FIRs transferred from South Goa district as well. But the primarily the maximum number of lands which have come under the purview of investigation of SIT, they are situated in Barli. See, most of the lands which we have found out have been targeted by these accused people are the lands which don't have owners. But there are properties which have owners, but their owners are not in India. So since there are a lot of properties which have been targeted by these accused, I would urge all those people to have a recheck in the land records as well as the possession as well, like whether they are still having it, and if there are any issues they should give a complaint. As of now, we have registered one case yesterday. Okay. Against Sosia, one society in Soseda. The allegation is the complaint has come from the Mamaldar office, Sangam, in which he has requested us to register an FIR and take up investigation, where there has been sales of 73 properties, which has been notified to be government land. 70 properties. Yeah. The number is quite high. Yeah. It has been happening from 2013. Okay. The land has been notified to be the government land. Basically, it was when the transfer of power happened between after the Portuguese left India. The government had notified saying that this land belongs to the government. But still the report which we have received from the revenue authorities states that the lands have been sold out.
गोंय पुलिसांच्या गुन्हो अन्वेषण विभागान मंगळारा पुराय पुलीस रिकॉर्ड आनी प्रक्रिया डिजिटल करपा खातीर फायर ब्लॉकचेन प्रायवेट लिमिटेड कडेन समजण्याची कबलात केल्या. ज्या तंत्रज्ञानान क्रिप्टो करन्सीक जीवदान दिलां ते गोंय पुलीस आतां पुलीस कागदपत्रां सुरक्षीतपणान दवरपा खातीर वापरतात. गोंय पुलीस गुन्यांव शाखा आनी फायर ब्लॉकचेन प्रायवेट लिमिटेड एका वर्साच्या काळात सुरू जावन सेवा पयलीं सद्याचे रिकॉर्ड जतनाय घेवपाक सुरवात करतली आनी मागीर NIC कडेन दुसरो करार उपलब्ध आशिल्ल्या सगळ्या डेटा रेकॉर्डाक डिजिटल करपाक फुडें वतलो. आयकात. The MOU aims at mutual cooperation between the organizations and resource sharing so that using the blockchain technology we are able to provide better policing services to the citizens. And as an initial phase, Goa Police as well as the fire will aim to make all our documents digitized. The ultimate aim will be to make the entire Goa Police paperless. Fire will provide the infrastructure and support system in achieving this target. So this is the first step in achieving that aim. Actually, we discussed a lot, and to accomplish Sir's aim, which is to make, which is a very noble aim, to make not only so one big overarching goal that he has from the Goa Police side was to make the whole Goa Police go to a paperless piece, where through digitization of the whole Goa Police, which will basically boost efficiency and which will be a big reduction in cost, and it will lend more transparency to the whole police department. So that is why we are going to lend our infrastructure that we have built to make his dream a reality. So that's one part of why we are together. Second, Sir's goal also was to get all the citizens to feel more transparent, and for that blockchain, we will be using the most advanced technology of blockchain to make the records. All the records will be stored in a blockchain. It will start with a pilot. It will run until the stage where we are bringing we make the whole Goa Police digitized. It will keep running until then, as he mentioned. One big piece is when you put all the employee records or you put any records on blockchain, the technology is built in a way that you can't change the data. So it's immutable, it's more transparent, it's more secure, and it's more cost effective. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान अमर चावरिया. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. भाजपा सरकार राजकारणाच्यो गेमी खेळटा. तांणी आदीं जिल्लो पंचायतींत घोळ केल्लो. आतां पंचायत वेंचणुकांनी कोफुसांव चलयला. पयली वेंचणूक फुडें धुकलपाचो यत्न केलो. गोंयभर आपल्याक जाय थंय OBC राखीवताय करून दवरल्यात. सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकारान सरकाराचेर फारपेट केला. पंचायत वेंचणुकेंत आक्षी वाठारांत हे फावट नवे चेहरे पळोवपाक मेळटले. पंचायत वेंचणुकेक उबे राविल्ल्यांचेर दबाव हाडपाक लागल्यात. ही तुमची खाजगी पंचायत न्हय, तर आक्षीकारांची ग्रामसंस्था, अशें विरेशान सांगले. आक्षी पंचायतींतल्या आपल्या समर्थक उमेदवाराचे पॅनल जाहीर केल्या उपरांत घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत तो उलयतालो. आयकात ताका. जो वॉर्ड आसलो, वॉर्ड नंबर 1 हांगासर पंचायतीचो हो पयलू जनरल आसलो, आनी सगळ्यांक खबर आसा OBCचे जे रिजर्वेशन आसा ते पयलू रिजर्वेशन जायना म्हणून तशेंच दवरिल्ले, आनी लास्ट मुमेंटाक OBC रिजर्व केलो, आनी तसो हो वॉर्ड नंबर 1 सेम जालो, लास्ट मुमेंटाक रिजर्व केलो. आयज प्रत्येक कडेन हेच जाल्लें आसा, आनी प्रत्येक कडेन आमी जेन्ना कॅन्डिडेट सोदताले पासून तेन्ना पासून सेम प्रॉब्लेम आमकां जाले की खूब कडेन तेंचे आपले थंय OBC जाला, म्हटल्यार जे बाकीचे BJP कॅन्डिडेट आसा जावं BJPचे कॅन्डिडेट आसा तेंच्यांनी ऑलरेडी आपल्याचे OBC रेडी करून तेंची OBC ही आसली.
आणि बाकीचे जे ऑपोजिशन कोणी आसा तांचो खंय ना खंय ओबीसी जावना आनी हांगा पासून सेम जाले हांगासान जी विलेज पंचायत आसा वॉर्ड नंबर 1 हांगा ओबीसी जालो आमी खूब ट्राय केलो कारण ओबीसी लास्ट मुमेंटाक येयलो मागीर फ्रायडे सॅटर्डे संडे कॅन्डिडेट ना थोड्याकडे ओबीसी ना आनी दुसरे हितूनच्यान घालतले वचून तेंचे ओबीसी ना रिन्यू थोड्याचे रिन्यू करपाचे पडटा रिन्यू सारक्यो ना सो समज लास्ट मुमेंटाक जे बीजेपीन केल्या ही गेम केल्या पयलूय झेडपी इलेक्शनाकूय तशेंच केल्लें आतां परत पंचायत इलेक्शनाकूय केल्लें इलेक्शन पयलू जुनान घेवपाचें आसलें मागीर तेंच्यांनी मागलें की पावस चड पडटलो आतां पळयता तुमी सायक्लोन येतलो हे येतलें ते येतलें म्हणून तेंच्यांनी फुडें वचपाक लायलें आनी पंचायत इलेक्शन तशेंच डिले करून उडयलें आनी मागीर जेन्ना कोर्टान डायरेक्शन दिलें तेन्ना पंचायत इलेक्शन करचें पडलें सो जो बीजेपीन केल्लें आसा आनी हांगाच न्हू हांगासायनूच म्हणिना ऑल ओव्हर गोवा सेम केला आपणाक जाय थंय ओबीसी रिजर्व करून दवरिल्या आपणाक नाका आयज खंय खूब कमी ओबीसी आसा आमी जेन्ना पळयताले आदोसी मंडूर पंचायतीन जेन्ना आमी सोदता ओबीसी एक वॉर्डान फक्त 3 जाणां ओबीसी आसा म्हणल्यार तुमी चिंतूंक शकता वयल्यान वुमन्स ओबीसी 3 जाणां ओबीसी आसा त्या वॉर्डान तेंच्यांनी रिजर्व केल्लो आसा ओबीसी रिजर्व म्हणल्यार आपणाक जाय तसो म्हणल्यार तेंचो जो कॅन्डिडेट आसा तेंची लिस्ट ऑलरेडी आउट जाल्ली आनी तेंच्यांनी भितरल्यान आपणाची लिस्ट आसा ती पयलूच दिल्ली आनी तांकां जाय थंय तेंच्यांनी ओबीसी रिजर्व केल्लो गोवा 365 खातीर पणजेच्यान अमर चावरिया. गोंयांतल्या कांय वाठारांनी शेतकार तशेंच कांय भाविकांनी नागपंचम मनयली. मुळात हो मातये कडेन संबंद आसलेलो कृतज्ञतायेचो सण कृषी संस्कृतायेंतलो हो एक म्हत्वाचो दीस. नागपंचमीक फकत नागपुजा न्हय जाल्यार मांद्रे सारकेल्या गांवांनी हौशाची परंपरा पळोवपाक मेळटा. सगळे गोंयकार नासले तरी कांय घराबे परंपरा मोगी जाणट्यांनी केल्ले ते फुडें चलयत आयल्यात. कांय परंपरा सैमा कडेन जुळिल्ल्यो असतात, कांय कृत्रीम काळा भायऱ्यो असतात, त्यो काळा बरोबरच भायर पडटात. कृतज्ञताये कडेन जोडिल्ल्यो परंपरा अजून कांय गांवांनी दिसतात. देखीक गांवांतल्या सुनांनी नागपंचमी दिसा हौसो घेवन भोंवपाची प्रथा. मांद्रेच्या सावंतवाड्या वयल्या भुमिका मंदिराच्या वाठारांत हे दायज पळोवपाक मेळ्ळें. कितली वर्सां जाली आमी सवासणी सगळीं बायलां घरची तयारी करून येवन देवळान येवन आपल्या हौसो मान्य दिवन घोवाक बी दितू मावाक दितू सगळ्या नंडांक बी सगळ्या दिवन तो आमी हौसो तयार करतो. वार्षिक परंपरा कितकी वर्सां जाल्ली आहा. परंपरा म्हणजे एका कितकीशी वर्सां जाली काय वर्सां कितकी जाली ती सांगांक जावचें ना पूण पिडये तरी जावन गेले आसतले पण ते पयलींच्या पिढ्यांनी आमची पयलींची परंपरा चालू आसात जाणट्यांनी आमच्या दवरली तशीच आमी फुडें चालू दवरतलो आनी ह्या फुडें आमी आमच्या भुरग्यांक सुनांक सुद्दां सांगतलो तुमी तशीच आमच्या फाटल्यान तुमी चालू रावना. फर्स्ट टायम हौसो बरें दिसलें मातशी परंपराची जाणीवूय जाली तांच्या सगळ्या बरोबर एक नवीन अनुभव मेळ्ळो आनी बरें दिसलें. हौसो म्हटल्यार एक नागपंचमीचे हौसाची पद्दत आनी पूर्वी नवीन जर व्हंकल हाडली जाल्यार तिका हय चौगाच्या फुड्यान हाडून तिणी तो हौसो भरा देवी कडेन आनी जे 5 घरवणीचे 5 मानकरी आहात तांकां योग दिवप अशी पद्दत आहा ती. श्रीदेवी भूमिका देवस्थान सावंतवाडा मांद्रे हांगासर प्रतिवार्षिक प्रमाणे नागपंचमीच्या उत्सवा प्रित्यर्थ सुवासिनी महिलांतर्फे हांगासर हौशाचो कार्यक्रम जाता. आमच्या संपूर्ण वाड्याचेर तुमकां सगळ्यांक खबरूय आसतली की संपूर्ण कोंकण प्रांतांत आनी प्रामुख्यान गोंय राज्यानच महाराष्ट्रा बरोबर नागपंचमी हो उत्सव मोठ्या उत्साहान मोठ्या उमेदीन सगळे बाळगोपाल हांगासर साजरो करतात आनी प्रामुख्यान नागपंचमीच्या उत्सवा प्रित्यर्थ महिलांचो जो कार्यक्रम आसता हौसो दाखोवप नागा कडेन ही आमची प्रमुख प्रथा आसा आनी ती प्रथा अखंड वर्षानुवर्षे हांगासर तेवत ठेवपाचो प्रयत्न आमच्या महिला वर्गांनी केल्लो आसा. मांद्रेच्यो सुनो घरांत हौसो घेवन भोंवतात तशी भुमिकेच्या देवळांत वचून देवी खोटी भरतात. ह्याच वेळार 5 मानकऱ्यांकय हौसायतात. खास गजाल म्हटल्यार ह्या दिसा कामा निमतान पयस केल्ल्यो सुनो मुजरत येवन ह्या आनंद सुवाळ्यांत वांटेकार जातात. आयकात मुंबईकार आनी पुणेकार सुनांच्यो भावना. ये पहले बार नागपंचमी हम लोग पूर्वज हमको ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो हमारे अभी वंश जनरेशन नेक्स्ट जनरेशन को ट्रांसफ़र हो रहा है एंड फर्स्ट टाइम जब करते हैं ये पूरा प्रॉपर पद्धति से करना पड़ता है. ये फर्स्ट टाइम कर रहे हैं आप? हाँ. शादी के बाद पहिल्यांदा जे करतात ते आपल्या मूळ मंदिरात करतात बाकीच्यांनी मग नंतर घरी करू शकतात आपापल्या घरी करू शकतात. मांद्र्या एका घरात 5 फणयांचो नाग पुजतात.
हेरशी नागाच्यो सगळ्यो मुर्ती ह्यो एकाच फण्याच्यो असतात, पूण 5 फणयांचो नाग पुजप हें हांगाचें खाशेलेपण. हो एक पारंपारीक कार्यक्रम हो बायलां तर्फे केलो वयता. हो युनीक असो आसता आनी हो सगळ्या वाड्यांनी बी असो नासता. खंयच्या वाड्यान क्वचितच आसूं शकता, कारण तेंची ही परंपरा आनी सारकी रिमोट भागांत चडशे पयल्या पासून ज्यो परंपरा करून दवरलेल्यो आसा त्यो फुडें व्हरपाचें काम आतांची पिढी चालू करता, तशीच दवरलेली आसा तेंच्यांनी. आतां हो हौसो म्हटल्यार असो प्रकार आसा की नागपंचमीच्या दिवशी हे कुळीत नाजाल्यार नागाक जितले कितें लागता ल्हायो म्हणा नाजाल्यार तवशी बी अशे बारीक बारीक हे करून एक वाडी दाखयली वयता आनी ती पयली देवीक दाखोवन मागीर नाग प्रत्येक घरान ज्या जाग्यार प्रत्येक घरान नाग जेंच्या घरान पुजलेलो आसता थंय वचून त्या नागा फुडें ताका भोंवसप अशी ही परंपरा खूब वर्सां पयलींची आसा. आनी तशेंच 5 जे मानकरी आसा त्या 5 मानकऱ्यांक तेंचो मान दिवप अशी ही परंपरा रुढीन चालू आसा. खूब जाण म्हणजे जे गांवा भायर आसा म्हण बॉम्बे म्हणा नाजाल्यार आनी खंयच्या म्हणजे आवट ऑफ स्टेट आमच्या गोंयाच्या भायर सुद्दां आसा ते ह्या आयच्या दिसा येवन ती परंपरा जपपाचो प्रयत्न करता. गोवा 365 खातीर माद्रेच्यान संदीप कामुलकार. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. क्लीन कोस्ट हो इंडियन कोस्ट गार्डाचो उपक्रम मंगळारा बेळसावच्या दर्यादेगेर जालो. आझादी का अमृत महोत्सव अंतर्गत हो उपक्रम राबयलो. ह्या निमतान थळाव्या नुस्तेकारां कडेन कोस्ट गार्ड अधिकाऱ्यांनी सुसंवाद साधलो. It's an initiative of the Government of India to celebrate and commemorate these 75 years of independence and the glorious history of its people, culture and the achievements. This Mahotsav is dedicated to the people of India who have not only been instrumental in bringing India thus far in its evolutionary journey but also hold within them the power and the potential to enable the our Honorable Prime Minister's vision for Make in India project and the spirit of Atmanirbhar Bharat. Us, the Indian Coast Guard, which our role and responsibility lies in mainly ensuring the safety and protection of the artificial islands, providing continuous protection and assistance to the fishermen in distress at sea, the preservation of protection of our maritime environment, including prevention and control of marine pollution. Thank you. This event is mainly designed and constructed to have a community interaction program, one of the charter of duties of the Indian Coast Guard, to enable our fishermen who for their livelihood go to the sea and to provide them the safety support whenever they are in distress and continuously be there for them whenever we are on sailing and off sailing. Both times we are there for our fishermen. आशिया खंडातली सगळ्यात पोरणी आणि संवसारातली तिसरी फुटबॉल सर्त ड्युरँडो कप ट्रॉफी टुराक सुरवात जाल्या. कोलकातात ध्वजांकीत केल्लो हो ट्रॉफी टूर पंगड आपली जायरात करपाक 2 दिसां खातीर गोंयांत आयला. उपरांत फायनली खातीर तो कोलकाता वतलो. सद्याचे चॅम्पियन FC गोवा पयले मॅचीत मोहम्मद SC कडेन खेळपाचे आसात. पळयात. ब्रिटीश इंडियन आर्मी भितर एक सर्त म्हण 1888 वर्सा सुरू जाल्ल्या प्रतिश्ठीत ड्युरँड कपांत आतां देशभरांतल्या 20 वयर पंगड वांटो घेतात. राज्यांतल्या पयल्या ट्रॉफी टुरांत डिफेंडिंग चॅम्पियन्स FC गोवा मोहम्मद SC आड खेळटले. ड्युरँड कपा खातीर मॅची 16 ऑगस्ट ते 18 सप्टेंबर मेरेन जावपाच्यो आसात. राज्यांत फिफा बायलांच्या विश्वचषकांत 1-2 मॅची जावपाच्यो आसात. द ड्युरँड कप, शिमला ट्रॉफी आनी प्रेसिडेंट कप ह्यो 3 ट्रॉफी पयले 2 रोलिंग कप आशिल्ल्यान राज्यभरांतल्या जायत्या सुवातींनी जशे की मिरामार धेंपो कॉलेज, MES कॉलेज वास्को, INS हंसा, पणजी चर्च आनी मॉल दी गोवा हांगा तांचें प्रदर्शन करतले. Durand Cup, 131 years. I think 4 generations must have gone into this to ensure that this tournament keeps going. 131st edition also speaks about the way the whole tournament has been organized. I'm happy that the whole plan of launching the trophies is happening in Goa. But I would have been more happier if the tournament, one part of it from Kolkata, Guwahati and Impal
if Goa would have been one of that. ISL has spoken a lot of volumes in Goa. And last 2-3 years, with COVID coming in, players have actually played the tournaments without any spectators. It's always a combination. If the players need to be actually encouraged and motivated, they need the guys cheering out to them. At the same time, sports lovers who want to see them play live, be there. If Glenn is playing, then we need to see that whether Glenn shoots or does not shoot, we want to see his game. Ladies and gentlemen, movement started in 1888 by the then Foreign Secretary of the Government of India, Mr. Henry M. Durin. He was the Foreign Secretary of the Government of India from 1884 to 1894. It was while he was recuperating from some sickness in Shimla that he decided that he must introduce some sporting competitions. And this is how the first cup was conducted in 1888 at Dakshai in Shimla, in Himachal. I, along with my small team of about 3 to 4 officers, we have just been approaching the various football clubs. The response that we have got is really very, very motivating. And it is basically because of that response that we have got that we have been able to put 2 successful cups. And I'm sure 131st edition is going to be a grand event. This year we have got 20 teams, 4 pools. 2 pools play in Calcutta, 1 pool plays in Assam, 1 plays in Manipur. The knockout stage onwards, that is quarterfinals, semis and finals will all be done in Calcutta. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान श्यामचारी. आयज वातावरण मातशे थंड आसले तरी कांय दिसांनी पावस पडूं येता. IMDच्या नव्या अदमासा प्रमाण 3 तारखे सावन घोग्यांनी पावस पडूं येता. 6 तारखे मेरेन राज्यांत येलो अलर्ट जारी केला. उपरांत तातूंत बदल जावन ऑरेंज अलर्ट जावं येता. काल राज्याच्या 13 वाठारांनी हलकोसो पावसाची नोंद जाली. फोंड्या वाठारांत सगळ्यांत चड म्हणजेच 3 सेंटीमिटराच्या वयर पावस नोंद जाला. 4-5-6 वेर गोंय महाराष्ट्र दर्यादेगेवेल्या वाठारांतल्या नुस्तेकारांक दर्यांत न वचपाची शिटकावणी दिल्या. व्हडल्या ल्हारांची अजून मेरेन शिटकावणी ना. 6 वेर घोग्यांनी पावस. चडावत आनी उणें तापमान 30 ते 25 डिग्री सेल्सियस. 4-5-6 वेर नुस्तेकारांक खाशेली शिटकावणी. व्हडल्या ल्हारांची शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी गोवा 365च्या आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ह्या आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. त्या भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट फॉलो करात. मेळ्या परत पळोवपाक गोवा 365. देव बरें करूं.